देवाचो जागो भावना जंय आसा पळय IIT म्हणटा ती लोकांक पयलींच दिसता पनवत म्हणून तातले तातूंत ते देवाचे जागे बिगे हाडून ते IIT हाडप न्ही आनी तो श्राप घेवप न्ही पयलोच सरकारान सारकें करप पयलीं IIT कितली जमीन जाय लाखांनी स्क्वेअर मिटर IIT घेवन गोंयकारांक कितें फायदो जातलो बीच पिलांनी गोंयांत आहा कितें जाता फक्त न्यूज येता हो मेलो तो मेलो आनी जीव दिलो तितल्योच खबरो येता सरकारान पयलीं चिंतपाक जाय हे प्रकल्प हाडचे पयलीं फायदो आसा वो ना तो आनी फायदो आसलो जाल्यार कितें आसा हें आसपाक जाय सुदिनाची भाटां आसतली IIT उरता सुदिना देशा खातीर करचें सुदिना IIT व्हरची NIT हाडली कुंकळे कितले कुंकळकारांक जॉब मेळ्ळो कितले गोंयकार NITन आहा कांय फायदो जायना हे सेंट्रल इन्स्टिट्यूशनाचो हे जे येतात पळय हे गोंयांत आपली रियल इस्टेट करपा खातीर येतात बीट्स पिलांनी म्हणटा ती प्रायम रियल इस्टेट पारूल म्हणटा तो आनी रियल इस्टेट सगळी रियल इस्टेट ही आमी हाडून तें बील कित्याक हाडिल्लें प्रायवेट युनिवर्सिटीचें की Ivy League कॉलेजीस म्हळ्यार बरे बरे वॉल्टन येल स्टॅनफर्ड ते येतले म्हणून आनी हाडल्या कोण तरी कोण तो पारूल आनी कोण तो सगळे भितर आशिल्ले लोक बी सगळे स्कॅमां हाडल्या ती अशी स्कॅमां हाडून गोंयचें नांव पेड्यार आनी गोंयच्यो जमनी काबार